Evangeli suri aveta, aveta, aveta. Ushakai sundu smaka inoya, aveta, aveta, aveta. Evangeli swasu, aveta. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसून कृपायेच्या बंधुरानो, ह्या मोगाच्या बलिदानात आमी वाडत येवंक कांयच्या कडेन त्या देवाक मानच्यात आमी पातकी म्हणून घेवया. मोगा आड केल्ल्या पातकाचे देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणे मागुया. हांव पातकी सर्व पिता आनी तुमकां बाबा घेवन म्हजो या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून मनान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो उघडपणाक. हे म्हजो सदांचाक वारणारी सगळ्या देविकांक मेळोवपाक आनी तुमकां बाबा घेवन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक आमेन. सुमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमया काकूत कर. प्रार्थया. आमचे गरजो मागणे दिवस बाबा मुखार हाडुया. आमची मागणी एक पिढयेंतली देवान आमकां निवारूंक. अदीक आनी अदीक केसीस वाडत आसात, पूण आमी सारके कायदे पाडूंक सोदिनात. आमची काळजां मनांच वाडोवंक आनी हे पिढयेंतली देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक मागुया. देवा आमच्या बाबा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक आमकां फावो कर आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गीच्या सदांच तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं तो दिवं. तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचन. सुदैवानी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां संगती धर्मदूतांक त्रास दिवंक आनी फातरांक मारूंक तयारी केली. धर्मदूतांक हे गमतच ते लिकोनियेच्या लिस्त्रा आनी देर्बे नगरांनी पळून गेले आनी थंय आनी भोंवतणच्या गांवांनी तांणी शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्रांत एक अपंगूळ मनीस आसलो. तो सोलमान खोटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावन ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्यान ताळ्यान म्हळें,
तुझ्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो सोदूंक लागलो. पावलून केल्ले ते लोकांचे घरकुशी पडयना फुडें लिकोनियेच्या भाशेन तांणी व्हडल्यान म्हणे, मनशाच्या रुपान देव आमचे मदीं देंवल्यात. बार्नबासाक तांणी जेवस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हेर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या जेवसाच्या मंदिराच्या याज्ञिकांक हार घालून नेटोयले पाडे दारवट्याशी हाडले आनी लोकांक सांगाती तो योद्ध भेटोवंक सोदतालो. हें आयकून बार्नबास आनी पावलू दोन दुदांनी आपली आवासरां पिंजलीं आनी लोकांशी दाबून वचून तांणी म्हळें, इश्टानो, आमी कित्याक मोठ करूंक फुडें सरल्यांत? आमी तुमचे भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. ह्या कुड्या देवाक पाठ करून स्वर्ग आनी संवसार आनी संदीर आनी ताचे भितर आसा तितलेय रोचला त्या शिव्या देवाशी परतून यात. आदले पिळगेनी आपली वाट धरून सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. सर्गांतल्यान तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलें सांगून न्हय, आपणाक यत्न करिना सांगून लोकांक आडावन तांकां भोव आगोड जाली. देवाची उतोरी, देवाचे गोड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला ताच्या उल्याक आमचो सभाग जावं दी एकडी. आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशी अनबावड्यांनी कित्याक म्हणची? सभा, आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. सर्गार आनी पृथ्वेचेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता, पूण ताच्यो मुर्त्यो रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडल्यो. सभा, आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. सर्गार आनी पृथ्वेचो रचणार सर्वेस्वर आमचेर आशिर्वाद घालून. सर्ग म्हळ्यार सर्वेस्वराचो, पूण प्रथम मनशाक ताणें देणें, ताचे देणें. सभा, आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्या नांवान जोडून घे महिमा. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजावनाची तयारी करुया. Soy सर्वेस्वरा, soy सर्वेस्वरा, soy. पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. Soy सर्वेस्वरा, soy सर्वेस्वरा, soy. सर्वेस्वरा
क्रिस्पूर तुमचे सवी आसूं तुमचे सवे आसूं. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, म्हजो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो. ताणें म्हळें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो नाय, पूण आमकां दितलोय हें अशें कितें? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे ताय येतोल्याव आनी ताचें सगळें ठिकाण करतल्याव. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय, पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवेन तुमकां शारुती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनान हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें अप्रबायच्या बाबा मयनानो, आय लव यू, हांव तुमचो मोग करतां. अशें जर हांवें तुमकां म्हळें जाल्यार हीं उतरां आयकताच कितें भोगता जाय, कितें तुमचे कडेन मनांत येतलें? कांय जाणां कडेन अमोरकी हांसतलीं, कांय जाणां कडेन अशींच पळोवंक लागतलीं, हें आनी कितें, फादर कितें म्हणटा. मोगाच्या भाव मयनानो, ह्या मोगाच्या उतराचेर असो नियाळ केल्यार कांय जाणां म्हणटात दॅट लव इज अ वर्ड वीच इज used, misused and abused the most. मोग म्हणटात ते उतराचेर नियाळ केल्यार आज जायते तरेची वेगळीच भावना, वेगळीच चिंतनां, वेगळेच अनुभव आमच्या दोळ्या मुखार येवन येतात. कालचो दीस हांव बेश्टोच नियाळ करतालो, इंटरनॅशनल मदर्स डे. आमचे फेसबूक जरी तर आमी उगडल्यात जाल्यार flooded with messages for the mothers. My beloved mother, blessed to be a mother. कितल्या जाणांनी कडेन धुवांनी कडेन भुरग्यांनी पुतांनी आपल्या आवयचो फोटो घातला, भुरग्या कोणा वयलो फोटो घातला थोडे फावट थंयसर. जायती आपली भावना थंयसर फेसबुकाचेर उक्ती केल्या नंतर व्हडल्यो व्हडल्यो पोयम बरयल्यात. हें सगळें वांकडें सारकें न्हू अशें म्हणिना. थोड्यांनी कडेन खऱ्यांनीच आपलो नीज मोग आपल्या आवय सगळें आशिल्लो कडेन फेसबुकार उक्तो केला आनी तो कडेन परगटला आनी जाहीर केला. जायत्या जाणांनी कडेन खरी आपली भावना कडेन थंयसर हाडल्यात आनी आपल्या आवयची तोखणाय कडेन केल्या थंयसर. हें हांव तातूंत कांय म्हणप सोदिना, इट मे बी ट्रू. पूण हांव थंयसर पळयता आसतना कांय जाणां जागा हांव तरी हडपता तरी अशीच नदर मारता आसतना आय केम एक्रॉस वन सिमिलर पोस्ट. दोग भयण्यो त्यो, तांचो बापूय सोंपल्यार जायते वर्सां जालीं. हे आवयन ताका ल्हानपणींतल्यान बरें शिकप दिवन ताका शिकयलें, वयर काडलीं. आतां ती काजारूय जाली आनी दोगांय आतां UK आसा. ताच्या दोगांयच्या घराबे ते हॅपिली मॅरीड. ते धाकटे धुवेक भुरगीं आसा. ही व्हडली धूव फाटीं काजार जाली, पूण ही धाकटी धूव काजार जातूच भुरगीं आसतना फॉर द बेटर फ्युचर, फॉर बेटर प्रॉस्पेक्ट्स ते आपल्या घरकाराक घेवन UK पावले थंयसर. पूण ही भुरगीं ल्हान आशिल्ले कडेन ताका कोणाची तरी थंयसर गरज आसली भुरग्याचो सांबाळ करपाक. सो शी ब्रॉट हर मदर. खंयचेय जाल्यार परिस्थितीन आपल्या आवयक ताणें UK व्हेली सो दॅट शी कूड बी ऑफ सम हेल्प मे बी हांव म्हणटा टू द चिल्ड्रन. आनी थोड्या वर्सांनी ही दुसरी व्हडली धूव जी उपरांत काजार जाली तिवूय UK पावली. आतां ती दोगांय UK आसात थंयसर. हे धाकटे धुवेन जिणें आपल्या आवयक आपल्या भुरग्यांच्या पासत UK पळयलोली तिका आतां आवय जवळ जाल्या. आतां दुसरी भयण UK आयल्या न्हू. हे दुसरे बाप व्हडले बाबडे भुरगीं आजून जावंक ना.
म्हणटूच ते सुसेगाद आसा. हांव सगळे मायच्या कडेन पळयता म्हणून तिणे आतां ही जबाबदारी ते दुसरे भयणी म्हणून सांगल्या. म्हणटूच तूं आतां आवयची जबाबदारी घे. जेन्ना आवय म्हज्या भुरग्यां पासून हांवें UK हाडलोली, हांवें आवयचो परामर्श केलो. आय टूक केअर ऑफ माय मदर. नाव रेडी हॅव कम टू UK. यू टेक केअर ऑफ द मदर. ते म्हणटा फादर आपणाक आवयचो परामर्श करपाक दूख जायना. आय लव माय मदर. आय कॅन टेक केअर ऑफ माय मदर. आनी हे भाशेन तिणें आपल्या आवयक आपणायल्या आनी तिणें आतां आवयक आपणाच अशी दवरल्या आनी ती आवय तिचे शक्ती रावता. पूण हांव पळयतालो हे भयणीन व्हडलो पोस्ट घातलेलो आसा फॉर माय बिलव्ड मदर. The best mother that I had म्हणून दिसत. आता म्हाका एक विचार, इज दिस ट्रू लव? खरेपणी लव म्हणटात तो, मोग म्हणटात तो, असो जाहीर केलो, असो परगट केलो, तो मोग काय तो? आयज कोणाची वेडिंग एनिवर्सरी नाका, अपोल न्हवऱ्याची, घोव बायलाची, नाव रिसंटली मॅरीड, पयले वेडिंग एनिवर्सरी आयली, हांव फेसबुकाचेर गुणगुण. First wedding anniversary, sweetheart. You are the man of my dreams. I love you. You are so much. I am blessed to be ours. ताचो गोड म्हणटा सगळा. म्हणटा सगळो मोग आख्या संवसाराक जाहीर केल्लो आसा थंयसर. But after a few months, if you go really into their lives, you see what their lives have become. आपण असताना लग्न काजार जात्री 100 आय लव यू स्वीटहार्ट, आय लव यू शाना, कारण न्हीद पडना साहेब आय लव यू म्हणटा आसतना. पूण काजार जातोच जेन्ना एकामेका सगळी जबाबदारी पाडपाक जाय, देन लव इज रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक भुरगें जालें म्हणटच ह्या भुरग्याची जबाबदारी घेवपाक जाय, तेन्ना मागीर ते आय लव यू येवता आनी मागीर ब्लेम कलेक्ट जाता. हाणें करचें म्हणून असलो मोग जाला. आनी त्या पासून मोगाच्या भावना आज जेजू पळय आमकां खऱ्या मोगाची ओळख दिता. वॉट इज ट्रू लव? ट्रू लव कम्स विथ अ प्रायस. आनी देखून जेजू म्हणटा म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता. ट्रू लव इज नॉट अ फ्री लव. ट्रू लव म्हणटा तातूंत कोस्ट आसात, त्याग आसात. इट कम्स विथ अ प्रायस. आनी हे जर तर नोटून घेवंक शकना आमकां जाल्यार आमचें मदें नितळ निर्मळ मोग केन्ना दिश्टी पडचो ना. हांव म्हणटलो आसलो मदर्स लव इज द ग्रेटेस्ट फॉर्म ऑफ ट्रू लव. एक आवय आपल्या भुरग्या पासून जें कितें करता तातूंत खऱ्या मोगाची खुणां आसात. पूण खरेपणी ह्या मोगाक आज आमी दोवरताय. देखून हांगासर पळय देवाचो उतर आमकां सांगता जुदास इस्कारियोत न्हय तो, पूण दुसरो ताणें जेजूक विचार केलो सायबा तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय म्हणून. आनी आमकां दितलोय हें कशें, हें कितें? That is very interesting. These are the two Judases that Jesus had in his disciples. दोग जाण जुदास आसले. एकलो जुदास इस्कारियोत, दुसरो न्हूतो. जुदास इस्कारियोतान पळय नीज मोगाक घात केलो. जेजूक ताणें तीस दिलो आनी ह्या तिसान ताणें जेजूचो घात केलो आनी त्या पासून मोग म्हणटा ताका वेगळोच तरेचो रंग दिलो. देखून शुभ वर्तमान मेक्स इट व्हेरी क्लियर. हो जुदास तो विचारता तो जुदास इस्कारियोत न्हय, दुसरो जुदास तो. कित्याक संवसार करता, संवसार दाखयता, तातूंत खरो मोग ना. देखून जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें उतर सांबाळटा तोच की म्हजो खरो मोग करता. हो जबाब जाता त्या विचाराक. देखून संवसार एके भाशेचें डेफिनेशन आमकां दिता वॉट लव इज एंड वॉट लव शूड बी. इफ यू रियली लव मी देन गिव मी समथिंग. व्हॅलेंटायन्स डे तूं पळय अपोल न्हवरो जर एकामेकाक फ्रेंड्स कितें गिफ्ट दिना जाल्यार दे डोंट लव ईच अदर. दिवपाक जाय कितें तरी. And therefore some of them are forced to give sometimes. कितें तरी दिवपाकूच जाय सायबा. Otherwise the other partner feels you don't love me, you don't care for me म्हणटा. That is not the love that is being revealed here. देखून हो मोग आमी शिकपाक जाय जाल्यार जेजूच्या शेवटाक म्हणटा पळय पवित्र आत्मा तुमकां येतलो. Without the Holy Spirit, my dear friends, we cannot understand what true love is. आमी जर पवित्र आत्म्याक आमच्या मनात चलोवन तरी दिना जाल्यार खऱ्या मोगाची ओळख केन्नाच मेळची ना. त्या पासून लव हॅज बिकम अ पेनफूल एक्सपिरियन्स फॉर मेनी ऑफ अस. वाय? कित्याक पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन आमी चलनात. काजार जातात तरी पूण खऱ्या मोगाक आमी दोवाय दिना. कित्याक हो पवित्र आत्मा आमच्या सगळें आसा ताका आमी भायर उडयला. हो पवित्र आत्मा आमकां ज्या खऱ्या निजमोगाची वाट दाखयता ती वाट आमी दवरूंक सोदिना. संवसार दाखयता ती वाटेन आमी वचूंक सोदता. त्या पासून आज मोगाक आमी विटयनात. आज मोगाचें मियाड केलें तोडें तें मोग उतर आयकूंक नाका. आज हें मोग उतर आमकां दुखयता. कित्याक काय तें? कित्याक पवित्र आत्म्याची शक्ती आमच्यान ना. वी डोंट फॉलो वॉट द होली स्पिरीट इज टेलिंग अस. आनी देखून जेजू म्हणटा खऱ्या मोगाक तुमी गोवाय दितले जाल्यार हो पवित्र आत्मा तुमच्यान आसपाक जाय.
ओ शारोती बापा कडल्यान हांव तुमकां धाडटलो हो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें सत्य शिकयतलो आनी ह्या वाटेन तुमी चलशात खरें मोगाक तुमी गोवाय जातलो मोगाच्या बाबा भयणानो लव इज अ व्हेरी पावरफुल इमोशन इट इज लव एंड लव अलोन that helps us to make our lives meaningful पूण जो मोग देवान आमचो मोग केला तसो हो जो मोग ह्या आयच्या उतरांतल्यान उक्तो जाता तसो देवाच्या आज्ञा सांबाळे पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत घेवन जियेत जाल्यार खरें मोगाक आमी गोवाय जातलो हें डायवर्स सेपरेशन आनी जें लग्नीक जिविताक तें कितें जाता तें उणें जातलें केन्ना जेन्ना आमच्या वडावण्याचें न्हय जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जिवंक शकता तेन्ना आमकां सगळें करपाक मागुया मोगूच जरी तर आमकां ह्या संवसारांत जियेंक बोवाळ दिता जाल्यार तो नीज मोग देवा कडल्यान आयला तो मोग तो ह्याच मोगान तर आमी जियेत तर आमचें सगळें एकठांय आमचें सगळें बरेंपण आमचें सगळें खुशालकाय वाडटली आनी पवित्र आत्म्याची खुशालकाय आमच्या काळजांत भरून येतली असले मोगाक आमी सदांच गोवाय दिवंक असल्या मोगान आमी एकामेकाची सेवा करून असल्या मोगान आमचें कुटुंबीक जिवीत आमी सांबाळूंक हे पवित्र मिसान आमकां करपाक मागुया Shaitan sobre con sabiduría, sobre fora mítica, mundo abrazo, sotto costazo, puro metacha gerazo, dori babada, dana soba, Corruptus oibus, icus soscar, tace volia, ecasaria, ecasa unibis tuce buca, dori papada, dana soba, corruptus oibus, icus soscar, tace volviani ecasaria ecaisa unibis duce vocar. Boże bojni babano hemoszani tucze bolida. Sod podwiedałem dewa baba, man tatosle zaumon maga. हे तुमच्या हातातले विधान आपल्या मनाखाली नेणे आमच्या आधी विचारावा सर्वेश्वर मानून घे. गो वरत्या देवा आमच्या मगाळ बापा दुंपा बोरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोड तुज्या मुखार चडूं दी ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोनवाडायेन आमकां कृपा दी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुझे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी सर्वेश्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया भुयवशी आमी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर काडी आमी तुका वाखाण फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडक्या दबाशार आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे चड दलपार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर स्वर्ग आनी संसार बऱ्या तुज्या भगवान उसगीत काळ सय सय सर्वेश्वराचे नावी येता प्रकाशय उसगीत काळ सय सय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रांतल्यान धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता जावं आमकां आमच्या सुण्याच्या क्रिस्ताची खूब आनी आपल्या सुशेन क्रॉस मारून शुभेच्छा आनी गाणे म्हणलो
Kadimasan ng Kablesi Sangulo dan Ibre. O Tunu Semestia dan Ibre. Yamoshiku Tumchi Pastor Sumur Kunchi. Experiența Santos dan Kasih. Kalau yang di masa, yang persistan di anak mereka, tumi semestinya dengan hati dia, mimosa roh tercekas, novia mustasni kebaraceng hero, pakan cengkos dan mereka tum cekasnya, misalnya manusia besar terbaru tadi, yang masa itu berasa kebar. Justru kalau besar, kalau kita sebut-sebutnya, sebenarnya Yesus, kami orang kata, kami kalau sedih dia tahu. Tidak perlu doa Yesus, kami cek orang berbicara. Bapa, sejauh zaman mencuman penanso, kami bukti punya sekolah. Anu cerita cuma doa Yesus mencerita kas kita. Tujuan kami bukan tujuan sebagai nambah organisasi, kami berkati di dalam. Anjuruci kudan berat show dalam semesta, pemikiran negeri yang cangkul kami mengulangi makam. Saudara-saudara, akhir menjadi setara dari cici hobi spiritual rascal. Animasi saja bagi kita. Flip dari yang cangkul kita. Ani soalnya yang tinggi berdoa tiga timbangan baru. Cunoști-o Dumnezeu vorbosul urmele, te am cea bagărinci capul, dangani ce ești acolo numele așmestara, ce impulsuri cu camul acolo în faracul. Am așmestara și doia corona rimată, aguai Maria de la Cina Iscani, tiso puti bagion suse, bagion dormida, ansur kali kamalone de soke vocabolo, bagion zelas, bagion fascisame, bagion egnesa bolo, sasna chaskan kamakali, kanche sangata, tuji moila daun kamakafavoto, Jesu Krista tuja lavori. Tea Jesu vorbi, tea Jesu saga, tea Jesu dai, povitrat mencoe ponan, सर्वों विकार बाबा, सर्वों दुनालिंग वैभव तुका, सासना चा सासना, आमेन. Aprovecho Bapak Nabi Yesus, amso tinggi semua kalau nama dulu punya kamu. Nanti kalau tak besar dalam dunia, pertanyaan apa sih sih hari ini kita obedience to God's will. Obedience yang akan dilaksanakan hidup, karena ini misal syarat Paulus. ঘরে মহারাজ সুন্দর দিলি আমি পবিত্র আত্মাচা সুচরণে পরমে সুন্দর দেবাচি করি মহাবাচি করি কি খুশি শুনো যেজন্য সবেলা মাদেন আমরা গুরু বাবা হইয়া আমশাবা সদগিনা তুজনা প্রভুদেশা তুজা সামধায় তুজি খুশি সদাচারা তুজি সংসারাঞ্চা আমসো ইসপট গিরাস্তা সামকারি অনন্যা চিরচেতন মোক্ষিতাম Usia masih 4 tahun terus. Ada yang ada yang menggunakan perbaikan di kembali. Saudara-saudara perbaikan yang hebat. Daya turun dan cerita sahabat saya mandiri. Saudara kita suka akan mencari sebenarnya Yesus Kristus yang akan membawa masyarakat mereka. Terdapat juga kamu ini saudara bapak dan saudari dan saudara akan nanti wadai. Sebagai kebenaran normal Yesus Sebenarnya Yesus Kristus adalah Tuhan kemuliaan. Shanti doa, memuji shanti Tuhan. आमच्या पात्राचून तुझे पवित्र शुभेच्छा वाढत तुझे खुशे परमण्यात शांती या तुझी काय कोणा सांगाड जोची आहे आणि लाजमोड चोली आहे सस्नाच्या सस्ना सुंदराची शांती सदा काल तुझे सगळी असो आणि मग कमी का तुझी शांती आम्हाला
देवाचे शिरे संस्काराचे नीज मोग तो होच जाणे आपणाकूच मोडला आनी आमकां जिवीत दिलें देवाची शिरी संस्काराचे खातीर शिरेच्या जेवणाक वयल्यान तीन सुभागी सोम्या तुवें म्हजें म्हाका भावना तुमचे काजकार म्हाका भलायकी दिली. मंगलाचे सूर तो पवित्र संस्कारान हाजीर आसता म्हणून हांव लागीं बाबाटाक सपनांता सगळे वस्तूंक हांव तुजो चड मोग करता आनी तुका जेवणाक घेवंक आशिल्ला. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण लागीं मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण बाबाटाक समजून हांव तुका वेगळयता नाकच तुका एकवटा. तुजे पसून वेगळो सुरूंक केन्नाच म्हाका मेळना. आमीन. प्रार्थना. देवा आमच्या सगळींच्या बाबा जेजूच्या पूर्ण शेवटपणावरवी आमच्या गायडल्या सुलभाक हांव बदलयताय आनी तें नितळ करून आमकां सदांच्या जिविताक दया करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सगळ्यांच्या जेवणावरवी आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या उरांचो फोड आमच्या जिवितांत चोय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्यावरवी आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. सर्व पदार्थ देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा सगळ्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालून आमेन. वचून या. देवाचे अभिषेक खातीर लावून नीस मोगान वाडून क्रिस्ताची शांती तुमकां घालता. देवाचे पवित्र मागणे सर्व पवित्र आनी काकुसारा देवा तुजी आगे वचूनेचो तो प्रेमीत मोग करताय. संसार भर कोरोना व्हायरस पिडेकांक कष्ट जाले पासत तुका आमी प्रार्थना वादनां दिवण वाडय आयकून घे. ही आवचेर सुरू जाल्ली पेस्त पिड्या नियंत्रणांत येवन हे पिडेक लागून दगदगतल्यान बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यान विज्ञानाक हे गुणांतीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दिवन तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवाय उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्यावरवी आमेन. एकवटान शांतीच्या रानवासान संसारांत आमी वचूं जाय. बोल सगळीं तुज्या मोगान संसारांत आमी वचूं जाय. एका मोगान आमी बाबार्तां सदांच करी क्रिस्ता जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेन
기도목도 그다의 모습 어서 앞에 예수 빅타게로 예수 카페 해가 빅타게로 대나가네 오브라바에 사피오노레 이토 아니도를 아비스타름 구사네로 아니도를 아비스타름 구사네로 놀라셨어. Your thoughts means 뭐가지구나. 그래 뭐가지 술 그의 thoughts. Teraz kiedy jeszcze powitacie 뭐가지 jasne. Jeśli smoga, które nam ciszy wyłącznie negatyw, którzy mukają, nie nam na fałsata. Suklilani bikain, ikuru padu nam jarut liai, yang ulpun itu jauh bitasnya, moga jasnya, tumaranus. आमचे सर्व जे आहे असं आहे निवडून घेऊन आमच्या काळाच्या मनाचं मुलाचं नमस्कार आम्ही तुला दिला महाराष्ट्र तो आमच्यामध्ये असा झाला मगाच आमच्यामध्ये नसतं देवाच्या संपूर्ण मगाची घरात जीवाच्या शेवटपर्यंत त्या स्मरण ते सगळ्या वेळ आम्हाला ओळखून मिळतात. God loved so much that he gave his only Son, not to condemn the world, but to save us. Nella carriera, Dio moog en mooguts, mi orgullo. Que te sobre, gente atabale, en la noche de Jerusalén, guardale. Democrats Gordonaya. Tu सरकार छोडून विचारी तुझ्या स्थान यांनीच मोगाची ओळख दिली आहे. त्याच्या काळजात खात्री वाढली आहे. Veremos повітаємо на чарівника. Коремога переговайта. Коромунడато వడపడ బోలలోని. Коромунడато 나와 조절파전에 거로목 세비차기린 고시한 띠아한 Lanjutkan lewat cipsi urut-urut antum. Kita nak cepat lewat pantas dan mereka bagi bahawa dan balas
ताणें त्या आरसाल्याक बरो केला म्हणून लोक खुशाल जातात. आमच्या मदीं देव जियेता. तांच्या वाडटा पूण तांचे देव ते. म्हाका कळटलें हो देवाची वळख ना. आनी परिस्थितीचो फायदो काडून ताणें आपणाकूच नाम नाजूक घेताली. पूण ते लोकांक भाडयतात. खरें देवाची वळख दितात, खरें मोगाची. आनी हे भाशेन जाय दोन भावंडांची काळज मनांत उजवाडयतले, कित्याक तांचें सगळें खरो मोग जियेता. हीच वळख मोगाची जेजूची साथ दिताय. खरो मोग मिन्स भायले घरगुटणे, पूण मोगाच्या खोल्यांनी टोटल डेडिकेशन, कमिटमेंट, फेथफुलनेस, सॅक्रिफायसीस. To sincerely love one another is not easy. We think that it is easy and it should be. But नीज मोह करप म्हणजे तातूंत जायते त्याग आसतात. आनी जायते प्रसंगी तो नश्ट करताय. आमी आमकांच मोडूंक जाय, ल्हान जावंक जाय, सेवा चाकरी करूंक जाय, सोंसणीकाय, बोगसपणी, मोगाचें जेजू असलें मोगाचें गोंय आमी जावच्या तुजो पवित्र आत्मा मेळून आमकां दिलाय. पवित्र आत्म्याच्याच बळान आमच्या क्रिस्ती जिवितांत वेगवेगळी आपुणी घडां जियेता. आपुणे यादनीपणाचें, लोगीक जिविताचें, वेगवेगळी कुटुंबांत जबाबदारी आमच्यो, सगळीं आवय बापूय, घरकार घरान कशी, आमी भुरगीं, तरणाटी, एकेकल्याक लागू जातली ती जबाबदारी मोगाची कितें बरी भाशेन पाळूंक तुजे कृपेन पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमकां उदी करून आमी मागता. मोगाच्या जेजूच्या कुटुंबांनी वेगवेगळे तरेचे तुफान आसल्यात. लोगीक जिविता आड, आव्हानां, कितल्या जाणांक लोगीक जिवीत जिवंक आवड जाला, पण तांच्या काळजांत आसलेलो मोग, मनीस मोग निवून गेला. बगुळे दुसऱ्या मनशाच्या मोगाक पडल्यात. आपल्या आशा उदक दिल्या कडेन विस्वास घेनात. काजार जावंक कांय वर्सां जातात विसरत आसतात. एकामेकाचे भाशेंत थोड्यांक एकामेकाची वीट आयल्या. थोडीं डायवर्स, सेपरेशन हाचे वयर आपलें लक्ष घालतात. मोगाचें जेजू असल्याक सगळ्यांक तुज्या हातांत घालतना खरो मोग जियेप म्हणजे कितें तें तांकां ओळखूंक शिकय. इट इज व्हेरी व्हेरी इजी टू से आय लव यू. हांव तुजो मोग करता म्हणून खूब सोंपें, पूण तो मोग जियेंक, to live that love is a challenge. हें समजूंक जे कोण काजार जावपाची तयारी करतात, जे कोण काजार जाल्यांत तांच्या लग्न जिवितांत तुफान आसल्यात, तांकां तुज्या गोठायेन, तुज्या स्वाडान, तुज्या मोगान दवर. तांच्या मनांत आसलेले थोडे प्रश्न सुदारप करून तुज्याच मोगाचे कृपेन जाणवायेन तांकां आदार दी.
मंगळाची आमची मागणी ही पिढीत सापडलेल्या बाबा खातीर चालू दवरता तूच आमकां सांबाळ आमी जे कायदे पाडपाक जाय ते कायदे पाडला ना पाडला पुढे पिढा ताचो आंकडो वाडत वता वैदिक विधान मंगळाचे ही पिढीमध्ये जे सिरियसनेस सांबाळूंक जाय ते सांबाळूंक आमकां करपा दी ही पिढीन जी आमच्या भावा भयणां कश्ट वतात तांकां तुजी बळाय दी ही पिढींतली आमकां सांबाळूंक जाय त्या वस्तूची गरज फावो त्यो वस्तू ना टू टेक द प्रिकॉशन जे आंगा वयली घालूंक जाय ज्या वस्तूंनी आमी पिढीन सांबाळल्या तांची निगा घेवपाक जाय त्यो वस्तूच जावं दोतोराक नर्सींग थंयसर आमी ग्रीन झोन म्हणटा थंयसर पावना मंगळाचे जे भशेन आमी ह्या दिसांनी वागूंक जाय एकामेकाचो आमी सांबाळ करूंक जाय हातूंत आमची काळजी मनांत घाय तुज्याच मोगान शिवूंक लागली एक पिढेंत कश्ट वतल्याक जावं दुर्बळ गरीब तो अजुनूय जो कश्ट वता जेवण खाण सारकें मेळनासतना उदार मना काळजाचो सुवाळ आमचे हृदय कसल्या कांताच्या वेळार आमी एकामेकाक पावूंक आमकां पळय वेगवेगळ्या कुटुंबाचे कोश्ट अडचण्यो आव्हानां आमी तुज्या हातांत घालता पिडेक लागून ज्या कुटुंबांनी कोश्ट त्रासात भिनांत आयल्या जावं फुडार कितें घडटलें कसो जातलो हाचे विशीं हुस्के वाडल्यात मंगळाचे एकलोच आमचो फुडार आमचो बरो असो तुजे पवित्र आत्म्याचे घोटायेन आमकां भर आनी पिढेक बेगीनूच आस्ती मेळूंक आमची काळजी वाडायती करून जे सायंटिस्ट तुजी बाबा भयणां हे दिशेन वावुरतात तांकां बरी ती वाट दाखय तुज्या पवित्र आत्म्यान तांच्या गिन्यानाचेर वाडता जें कितें तुजे कुशे प्रमाणे ह्या पिढेक अपत मेळपाक जाय तें तुज्या वेळा प्रमाणे तूं आमकां फावो कर आमची खुशी मेळटा तुजी खुशी जावं दी जे आमच्या बाबा भयणांनी आपल्या पासून मागूंक आमकां विनंती केल्या कांय जाणां बरी पिडीत आसात कश्ट वतात थोड्यांक बरी घोटाय जाय पुजवण जाय थोड्यांक बरी बरी बूज जाय तूंच धन्या खरो सोडवणार आमचो तुजे मोगाचे वाटेन आमकां चलय तुजी घोटाय आमकां दी तुजी पेटवणी आमकां फावो कर संस्कार शास्त्रांगी नवान करता सोडून घेऊन रेडी सेवा करून करता संघाचे विश्व आमचे Soy
आमच्या बापाच्या जैतिवंत भूताताच्या मुलुद्रून काजांतोना वंदुया फाकानुया उपसोल्या हातांचे मुद्दम मोगाच्या पवित्र आत्म्यान संसर्ग कातेपणान मानव्या सासनां आमेन. प्रार्थना. देवाच्या पाच्या संस्कारान तुझ्या नामाला तुझ्या कुष्ठमनाच्या घरात सोडून दवरला. तो तुझ्या माणसाच्या पवित्र गुणाची भक्ती करून आणि यावर तावन असताना तुझे सोडून चौफांकावरून फावो कर. तुझं चियत आणि राजवट चलित आहे सासनाच्या सासना.